राज्यात चौथीची तयारी चालल्या. साबार समिती विविध उपक्रमांनी सक्रिय झाल्यात. पर्वरी मतदारसंघात चौथी वेळा जावपी इको फ्रेंडली गणपती डेकोरेशन सर्तीचेर पर्वरी वेलफेअर फाउंडेशनान पत्रकार परिषदेत माहिती दिली. पर्वरी वेलफेअर फाउंडेशन तुमकां खबर आहा चौथीचो म्हाका दिसता सप्टेंबराक चवथ जावपाची आहा. त्या निमतान आमी वर्सान वर्स आमी असलो प्रोग्राम करपाचो आहा. त्या खातीर हांव पयलो हे आमचे हे आसा न्हू पर्वरी वेलफेअर इको फ्रेंडली गणपती डेकोरेशनचे आयज आमी इनोग्रेशन करता. ते आमी हे आसा ते फ्लायर्स आसा ते आमी हे करुया एनवेल करुया आनी मागीर आमी तुमकां डिटेल कितें आहा तें सगळें हांव सांगता. जेन्ना श्रावण म्हणटा एक श्रावणान सगळ्यात म्हणजे नागपंचम येतली, ताच्या नंतर अष्टम आसा, अश्यो वेगवेगळे आमचे सण जे आसा ते येतात आनी भाद्रपदाच्या विनायक चतुर्थी दिसा आमची चवथ आसता. आनी चवथीक आमी माटोळी लायता. ती माटोळीक कितें लायतात तर माटोळीन आमी जे रानान वनान पिकतात किंवा फळां आसतात किंवा झाडां आसता जी दुर्मीळ आसता ती हाडटा आनी आमी माटोळीक लायतात. वीच शोज की आमी नेचरा बद्दल आमचो प्रेम कितें आसा तो आनी हो नेचर आमी दवरपाक जाय, राखपाक जाय. ताका लागून ताका प्रोत्साहन मेळचें, आतांच्या पिळगेक कळचें, आतांची जी पिळगेची कला जी आसा ती भायर सरची. तांच्यांनी एक तांकां प्लॅटफॉर्म जाय आसता खंय तरी आपले कला दाखोवपा खातीर. सो वीथ दीस आमी हें एक कंपिटिशन दवरिल्लें आसा. तेन्ना हांव पर्वरच्या सगळ्या तिनूय पंचायतींक हांव रिक्वेस्ट करता की तांच्यांनी जसो आमकां गेल्या वर्सा भरभरून जसो प्रतिसाद दिलो तसोच भरभरून प्रतिसाद किंबहुना ताजे पेक्षा चड प्रतिसाद जो आसा तो ह्या आमच्या कंपिटिशनाक दिवचो. आनी इट इज फॉर द पीपल, हें लोकां खातीर आसा, लोकांच्या खातीर आमी हें कंपिटिशन दवरिल्लें आसा. तेन्ना तुमचेंच हें कार्य आसा, तेन्ना तुमी तुमचेंच कार्य मोठें करपा खातीर तुमी पार्टिसिपेट जावचें. लास्ट डेट ऑफ एंट्री इज 5th of September, 7 तारखेक चवथ. सो 5 सप्टेंबर पर्यंत एंट्री दिवं येता. जितल्यो एंट्री येतल्यो एंट्री फ्री आसा, हाका एंट्री ना, एंट्री फ्री आसा आमी दवरल्या, कोणा कडल्यान चार्ज घेवचे ना. जितले पार्टिसिपंट आसतले तांकां 1000 रुपीज हे मेळटलेच प्लस सर्टिफिकेट मेळटले. आनी जशें अनिल भाईन सांगला फर्स्ट, सेकंड, थर्ड हेय प्रायजीस आमी डिक्लेअर केल्ले आसा प्लस 5 कॉन्सोलेशन प्रायजीस आसा. आनी हाजो जो मोठो जो कार्यक्रम जातलो जे प्रायजीस दिवपाचो किंवा डिक्लेअर करपाचो जो आसा तो सबसिक्वेंटली आमी कळयतले. ना, फोटो म्हणजे तांकां रजिस्टर करचे पडटले. जो आमी नंबर दिल्लो आसा त्या नंबराचेर रजिस्टर करपाक जाय. ऑफकोर्स थ्रू अवर मिडिया, आमची जी मिडिया आसा आनी आमचे जे नेटवर्क आसा इन पर्वरी कॉन्स्टिट्युएन्सी त्या माध्यमांतल्यान प्रत्येक घरा पर्यंत आमी पावतले आनी तांच्यांनी त्या नंबराचेर रजिस्टर करप. आमचो ऑनलायन फॉर्म आसा ते फॉर्म भरून धाडप आनी ही 5 सप्टेंबर म्हणजे एक्झॅक्टली 1 म्हयनो मेळटा. 5 सप्टेंबर पर्यंत तुमी हे रजिस्टर करपाक जाय सो दॅट यू कॅन बी अ पार्ट ऑफ दीस कंपिटिशन. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी संगीता ओली.